ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोयसव्यसाहूढम्।
सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्
ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम् ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम् ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्।
ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो सिद्धाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो आयर्याणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो विजायाणम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो लोय सव्यसाहूढम्। ॐ श्रीं क्लीं नमो अरिहन्ताणम्।